प्रेज द लॉर्ड. माझें नाव वेरोनिका फर्नांडीस. हांव सावंतवाडी पॅरिसांतली. म्हाका जुलैच्या म्हयन्यान अटॅक येयल्लो आनी 2 ब्लॉक आसले. म्हाजी एन्जिओप्लास्टीक जाल्या. हांवें ब्रदरीक फोन केलो म्हाका बरें ना म्हणून, पूण त्याच वेळार ब्रदरूय हॉस्पिटलान आसलो. पूण ब्रदरीन म्हाका सांगलें तुका हांव तुजे पासत मागता म्हणून. मागीर म्हाका खूब दम लागतालो. म्हाका चलोंक आनी उलोवंकूय जायना आसलें. बेडा वयल्यान उठोकूय जायना आसलें. हांवें परत ब्रदरीक मॅसेज केली म्हाका दम खूब लागता म्हणून. आनी तेच्या उपरांत 8 दिसांनी मातसो म्हाजो दम कमी जालो. गेल्या म्हयन्यान हांव परत लिटरिकेक येयली. लिटरिकेक येयल्या उपरांत ब्रदरीचे वेसाव घेतले आनी ब्रदरीन ब्लेसींग केल्लें उदीक हांव घरा घेवन गेली आनी भावार्थान हांव तें पियाली आनी म्हाजो दम बरो जालो. तेच भाशेन म्हाजी डायबिटीज 380 आसली आनी सकाळची 240 पर्यंत. आनी म्हाजी खालाच येयना आसली डायबिटीज. पूण हे उदक पियेल्या उपरांत हांवें म्हाजी डायबिटीज चॅक केली तर सकाळची म्हाजी 90 येयली आनी देनपारची म्हाजी 240 येयली. हेका लागून हांव देवाक आर्गां दिता आनी म्हाजे पासत मागलेल्या ब्रदरी पासत थँक्यू म्हणटा. तशीच म्हाजी दुसरी टेस्टमनी आहा. ही टेस्टमनी दिवंक म्हाका वगत जाल्ल्या खातीर देवा कडेन हांव भक्षणे मागता. म्हाजो पूत कतार कामाक आसलो. बऱ्या कामाक आसलो, परमनंट आसलो. पूण तेणें तें काम सोडलें. म्हाका नाका, म्हाका बोटीर वचोंक जाय म्हणूंक लागलो. हांवें ब्रदरीक सांगलें मागण्यांक येयली तेन्ना, ब्रदर म्हाजो पूत कतार वयलें काम सोडून बोटीर वचोंक पळयता. ब्रदरीन विचारलें म्हाका खंयच्या गांवांन वयता. हांवें म्हटलें अमेरिकेक. म्हाका ब्रदरीन सांगलें अमेरिकेची विजा मेवता तर ती विजा घे आनी चेड्याक पुताक वचोंक सांग. आनी म्हाजो पूत गेलो. 2 ट्रिपी मारल्यो पूण हांवें टेस्टमनी दिवंक ना. त्या खातीर हांव आर्गां दिता देवाक आनी ब्रदरीक थँक्यू म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.